नमस्कार, तुमका येवकार परत एकदा. आम्ही वचत ते आम्ही पहिले रिझल्ट तुमका हाडटा वेगवेगळ्या जाग्यारसून. भाजपाचे खुबशे उमेदवार जिंकल्या, पुणून एक वन ऑफ द बिगेस्ट शॉकर फॉर बीजेपी इज इट्स ओन स्टेट स्पोक्समन उर्फान मुल्ला हे हल्ल्या. आमच्या बरोबर आसा उर्फान मुल्ला जे इलेक्शन हल्ल्या आणि दिस इज फर्स्ट केस आसा जी इलेक्शन हरूनय बी टीव्ही इंटरव्यू खातीर रेडी आसा. सो फर्स्ट ऑफ ऑल देव बरें करूं तुम्ही वेळ दिलो म्हणून. हरपाचे कारण कितें अशें दिसता तुका की आपूण इतलो ह्या वचत ते बीजेपी जिंकली खूब कडेन, थंय हल्लो कसो तूं? हरपाचे कारण म्हणल्यार कितें, जो ओपोनंट जो आसलो ताका ओपोनंट म्हणून व्हडलेशें जे आसा जे आसा महत्व दिवनासलें आणि बॅटल जे आसा इजी जे आसा जिखतलो म्हणून आसलो. बट जे गोंयचे जे ओपोनंट आसा, मडगांवचो आमदार, फातोर्डाचो आमदार, एक्स चीफ मिनिस्टर चर्चिल जावं, अवेर्थान जावं, सगळ्यांनी जे आसा सगळो लक्ष जो आसा म्हाका दिसता हे पंचायतीन जे आसा रुमनामड पंचायतीन घातलो. आणि तेजें कारण जालें की जे आसा हांवूय जे आसा हांवें इलेक्शन इजी घेतलें आणि म्हाका दिसता तेजो रिजल्ट जो आसा तेका खाम्यान जो आसा म्हाका भोगतपा पडलो. आमचो आमदारूय जो आसा हो मातसो बिजी उरलो दुसरे कडेन, म्हणजे रुमनामड सोडून जे आसा दुसरे कडेन जो आसा तो बिजी उरलो. दवर्ली पंचायत जावं आखे भाश पंचायतीन जे आसा तेणें चड लक्ष घातलें आणि ही पंचायत जी आसा खंय तरी जे दुर्लक्ष जाली आणि म्हाका दिसता ते कारण जालें जे आसा मेन जे आसा म्हाका जे आसा इलेक्शन हारपाचें जे आसा कारण जे आसा हे कारण जालें. ओके, एक रुमडामळ आम्ही पहिले फक्त तू न्ही, एक दोग तीग जाण बीजेपीचे सोडल्या मेजॉरिटी पडले. भितर शेख जिना आसा जे तुमचे बीजेपीचे स्टेट लेवल लीडर आसा तांची मिसेसूय पडली. सो अशें कितें जालें की रुमडामळ पंचायत जी हरशी बीजेपीचो बालेकिल्लो म्हणटाले किंवा बीजेपी वाले थंय इलेक्ट जावन येता म्हणटाले ती पडली. आणि खास करून म्हाका दिसता उल्हास पिळेकर पयलीं बीजेपीचे आसून थंय सरपंच बी आशिल्ले रुमडामळा वयले. हय, सरपंच जालो, जिल्हा पंचायतीचो जो आसा अध्यक्ष जालो, सगळें जालो, आमदार जावपाचे आसा. मेन कारण जे आसा आमचे रुमनामड पंचायतीन आसले. हांगा इंडिपेंडंट जे आसा मॅक्झिमम जे आसा 6 सीट जे आसा जिखून येयला. हे एक जे आसा एक वेगळे तरांचें वातावरण जे आसा आमकां पळोवपाक मेळटा. तुका सांगलें पयलीं सांगलां की आमदारान जे आसा आपलें लक्ष जे आसा मॅक्झिमम जे आसा दुसरे पंचायतीन घातलें आनी दिसलें की जे आसा हे पंचायत जे आसा इजिली जे आसा आमी जिखून येतले म्हणून. आणि जो सपोर्ट जो आसा आमकां मेळपाक जाय आसलो, म्हाका दिसता तो सपोर्ट जो आसा आमकां मेळुना ग्राउंड लेवलाचेर. आणि ते कारण जालें की जे आसा आमी हरले आणि सगळे मनी पॉवर मसल पॉवर जे आसा हे पंचायतीन जे आसा फर्स्ट टाइम ना अशें पळोवपाक मेळ्ळें की हांवें चड इजी जे आसा इलेक्शन घेतलें आणि ओपोनंटाक जे आसा हांवें चड सिरियस घेवना. ते कारण आनी तेजो खामियाजो जो आसा म्हाका जे आसा भोगतपा पडलो. रुमडामळ पंचायती वयलो बीजेपीचो होल्ड सध्या काबार जायत आयलो अशें म्हणपाक शकता आमी? ना, म्हणपाक शकना आमी, कित्याक जे पंच जे आसा निवडून येयल्या मुर्तुजा कुगनूर जावं, सुफिया बानू जावं, मागीर आमचे दोनी पंच समुल्ला फनीबान तेजी बायल जी आसा हेमी आमचे कडेन संपर्क केला आनी म्हाका दिसता ते इमिजिएटली जे आसा आमच्या पॅनलान येवन जे आसा भारतीय जनता पार्टीचो जो आसा पॅनल जे आसा आमी करतले आणि आमी आमदारा कडेन संपर्कूय केला आणि हांकां घेवन जे आसा म्हाका दिसता आमचो आमदार आसा एक भारतीय जनता पार्टीचो जो बीजेपीचो एक पॅनल जो आसा रुमडामोड पंचायतीन जे आसा करतले हेचो जे आसा आमकां पूर्ण खात्री आसा. तुमकां पळोवपाक मेळटलें फाटल्यानूच जे आसा समिल्ला फणीबन आणि ती सोफिया हांगा उबी आसा आणि म्हाका इमिजिएटली जे आसा हे आयज आमदाराचे घरा कडेन वयतले आणि एक आमचो पॅनल जो आसा बीजेपीचो पॅनल जे आसा म्हणून जे आसा आमी आमदाराक घेवन जे आसा मुख्यमंत्री कडेन भेट घेवन जे आसा डिक्लेअर करपाची जी आसा शक्यता आसा. क्लियरली तुमकां मॅन्डेट दिवना एका वटेन जाल्यारूय तरी तुमी मॅन्डेट दिवना तुमकां लोकांनी तरी पूण तुमी थंय पॅनल करपाक आनी आपलो सरपंच करपाक सोदता. ना मॅन्डेट दिवना अशें ना की ते स्वता जे आसा सगळे पंच जे आसा तेमी संपर्क केला म्हाजे कडेन जे येवन जे आसा ते उबे आसा आतां आमचे भायर ऑफिसाचे भायर सगळे उबे आसात पंचीस जे आसा आणि तेंकाय जे आसा हे शॉकिंग जाला की हांव जे आसा जो आसा डिफीट जाला म्हणून कित्याक इतले जे आसा बारीक लेवलाचेर जे आसा आख्खे मंत्री जे आसा मुख्यमंत्री डेप्युटी सीएम
एक्स चीफ मिनिस्टर चर्चिल बिचील हे इतले लेवलाचेर येतले हे कोणेच जे आसा सिरियसली घेवना आणि खंय तरी जे आसा आमी फाटी पडले आमचे जे आसा एक सिरियसनेस घेवपाक खंय तरी फाटी पडले म्हाका दिसता आणि ते कारण जालें की जे आसा हांव जे आसा आयज जे आसा डिफीट Is this end of political career for Irfan Mullah? की लोक म्हणटाले की तो पंचायत इलेक्शनात सुद्धा पंच सुद्धा जावपाक शकना म्हणून. दिगंबर कामत बसून जे आसा हो कौन्सिल इलेक्शन पडला. कौन्सिल इलेक्शन हो जे आसा हे तुझे लास्ट आसतना पंचायत इलेक्शन काय टेक्निकल कारणाक लागून तांची रेंज गेल्ली आसा. सो हे आशिल्ले इरफान मुल्ला जे इलेक्शन हरल्या आणि ओके इरफान अगेन वी वर आस्किंग यू सेम क्वेश्चन की तुका दिसता की दिस इज एंड फॉर पॉलिटिक्स और यू स्टील फील की यू आर द लीडर ऑफ डेफिनेटली जे आसा लीडर जो आसता हो एक माझे बॅटल जे आसा तुमकां सांगलें आय वॉज द अलोन फायटिंग माय बॅटल विथ दिस ऑल जे चीफ मिनिस्टर सोकॉल्ड म्हणटा आपले आणि म्हाका कोणाचो टेको जो आसा हो मेळूना जो म्हाका सहयोग जाय आसलो तो सहयोग जो आसा खंयचेच तरेन जो आसा म्हाका पावना तो मुख्यमंत्री आणि आमचो अध्यक्ष आसा पार्टीचो आणि आमचो सर्वानंद भगत जो आसा आमचो इन्चार्ज हो परतून जो आसा कॉल करून येताले सो म्हाका दिसतालें की इजिली जे आसा हे बॅटल जे आसा आमी जिखतले म्हणून ते खंय तरी जे आसा 20 ते 30 मतांचो जो फरक जालो हे हांव जे आसा चिंतन म्हणटा तशें आमी स्वता जे आसा शॉकिंग आसा की खंयच्यान मत जे आसा हे चेंज जाले काय म्हणून हे आमकां स्वताकूच जाय अजून जे आसा आमकां जे आसा हे जायना. ओके देव बरें करूं आणि वेळ घेयना तुमचो परतूय मेळटले मागे देव बरें करूं ऑल द बेस्ट आणि हे आशिल्ले इरफान मुल्ला बीजेपीचे स्पोक्समॅन जांचे इलेक्शन जे हरल्या रुंडामोळ पंचायतींतल्यान पळयत रावात गोवन. थँक्यू.